सालुवीस परिगणित विश्वविद्यालय कोंकणी संस्थो सादर करता विस्नार मोतिया कोंकणीतल्या विस्नार पुस्तकांची परिचय. ह्या अंक्यान तुमचे मुखार प्रस्तुत करचो बूक जावन आसा सोंसेचे कान. बरयनार चाफ्रा दे कोस्ता. परिचय करून दिता अँड्रू एल डिकुन्ना. म्हज्या जिवितांत एक असलें पुस्तक आसा. तांतली कविता म्हज्या जिणेचो एक वांटो जाल्यात. तें पुस्तक आसा अमर कवी चार्ल्स फ्रांसीस डी कोस्टा हांचें साहित्य अकादमी पुरस्कार जोडिल्लो कविता संग्रह सोंश्याचें कान. ह्या पुस्तकांतली कविता म्हाका इतली वळखतात की आतां त्या कवितेंतली रुपकां म्हाकाच वाचतात. कवी चाफ्रा डी कोस्ता 1992 इस्वेंत मरण पावल्यात. पूण तांकां आमी अमर चाफ्रा म्हूण मोगान आपयता, कित्याक तांच्या साहित्याक मरण ना. ते तांच्या साहित्या मुखांत जियेतात. सुमार 18 वर्सां आदीं गल्फांत जिवन आसल्या हांवें म्हज्या पतीन आनी भुरग्याक गांवांत सांडून गल्फांत एकसुरो रावन फुडारा खातीर सडीत दूड उरोवंक चिंतलें. पूण थोड्याच दिसांनी म्हजें तोंड बावल्लें. गांवांत म्हज्या कुटुंबाची जिणी निराश जाल्ली. एके राती गोंदोळान समडल्ल्या म्हज्या मतीक चाफ्राच्या मिठाकणान म्हजेर एक कठीण सवाल घालें. तूं मिठाकण वयतर तुज्या जिणेची वाटली खंय सांडल्याय. तूं मिठाकण वयतर तुज्या जिणेची वाटली खंय सांडल्याय. म्हज्या पेजेची वाटली गांवांत आसली आनी ती आळणीवर उरली. त्या राती काम सणसुनीच्यो गेलो. हांव फाटीं गांवाक आयलों. जिणेक आनी पेजेक परत्यान रूच आयिल्ली. त्या कवितेन म्हाका सलाह दिली ना. गोंदळान सासपोवच्या म्हाका स्पश्टता दिली. अजून म्हज्या आत्म्याक स्कॅनिंग करूनच आसची ती मिठाकण कविता आतां हांव तुमच्या मुखार सादर करतां. कविता आसा मिठाकण. पेजे वाटली हातीं घेवन दर्या वेळेर रावलां. पेजे वाटली हातीं घेवन दर्या वेळेर रावलां. कोणी विचारनाका चोवून तोंड कशें भावलां. कोणी विचारनाका चोवून तोंड कशें भावलां. एक असली मिठाकण. एक असली मिठाकण पिशे बुदीन वाडल्या. दर्या येदी जाता म्हणून दर्यान वचोन ओडल्या. एक असली मिठाकण पिशा बुदीन वाडल्या. दर्या येदी जाता म्हणून दर्यांत वचोन ओडल्या. दी ग म्हजी मिठाकण. दी ग म्हजी मिठाकण तुज्या उदकान किरल्या. निराश जाल्या म्हजी जीण पेज आळणी वरल्या. निराश जाल्या म्हजी जीण पेज आळणी वरल्या. मोगचेनो जिविताचो मोग करूंक शिकोवची. भायल्यांत अंकर म्हणटना मत पेटोवन दाट काळोखांती जिगीबिगी काजुल्यांचें दर्शन दिवची कविता सोंश्याचे कान पुस्तकांत आसात. ह्या पुस्तकांतली जिगीबिगी रात कविता वाचतना उडास जिवो जाता. सुमार 30 आनी 8 वर्सां आदीं म्हाका अनुभव जाल्ल्या एका जिगीबिगी दर्शनाचो. म्हज्या 18 वर्सांचे प्रायर चाफ्रा म्हणल्या कोंकणी प्रवाद्याचो ताळो आयकूंक वा मंजूर इगर्जेच्या आंगणान जाल्ल्या माणसोबण कार्याक हजर जालो. ताची उतरां आनी ताळो आयकोवचेंच एक भाग. कार्य सोंपोवन ताचे लागीं एक शब्द उलोवन बेसांव काणकोंक फाटीं आयिल्ल्या हांवें किन्नी कंबळा म्हज्या घरा वचूंक बस सोदलें. पूण बस मेळ्ळें ना. वा मंजूर रस्त्याच्या उजवाडांतल्यान पाशार जावन केत्तिकल गुड्याच्या धाट काळोखांत प्रवेश जाताना दाव्या कुशीच्या गुड्याच्या रुखा झाडांचेर सजून राविल्ल्या जिगीबिगी काजुल्यांनी म्हाका सांगात दिलो. मळबार नेकेत्रां आसलीं तरी रातीं गुड्या मुळ्यांतल्या बेटांतल्या घरांनी मिणमिणचो उजवाड म्हाका चड सोबीत दिसलो. त्या तमसोमा ज्योतिर्गमया अनुभवांत
हांव म्हाकाच विसरलो. मोगाच्यान आमी भोगिल्लो अनुभव आमच्या मतीच्या कोनशांनी खंयी लिपोवन रावून आसता. पूण चापरा तसल्या श्रेश्ठ कवींच्या कवितेंतल्यान हो अनुभव परत जिवो उरता. चापराची जिगीबिगी रात हर एक पटी वाचतना हांव त्या केत्तिकालच्या रस्त्यांत परत चलतां. त्या जिगीबिगी रातींत प्रवेश घेतां. आज काजुले नात. पूण चापराच्या कवितेंत काजुले तांचो उजवाड सदांकाल पेटोवन आसात. जिगीबिगी रात आज काजुल्याची वात, काजुल्याच्या वातींत कितें म्हूण दिसात. हीं आसात उतरां चापराची. जिगीबिगी रात आज काजुल्याची वात, काजुल्याचे वातींत कितें म्हूण दिसात. कविता मुखारसून वेताना चापरा सांगता, दोळ्यांक जरी दिसले ना अत्म्याक दिसात. दोळ्यांक जरी दिसले ना अत्म्याक दिसात. आमकां मनशा जिवितांतल्या हर संगतींक गौरवान वळखून घेवन पवित्र करचें भोव गरजेचें मंत्र हें. चापरा जिगीबिगी कवितेंत मनशाच्या 3 दिश्टींची वळख करून दिता. पयली दिश्ट आसा दोळे. दोळे वयल्या भायर पळयतात. दोळ्यांक पळोवची मीत आसा. दुसरी आमची कल्पना सकत. जिवितांतल्या अनुभवाच्या बळान ही कल्पना सकत सोबायर आसता. पूण तिसरी आसा आत्म्याची दिश्ट. आत्म्याची दिश्ट अपरिमीत. सोबाय आटोवन ती सोंसता आनी सत आनी अर्थ उगडता. जेन्ना त्या जिगीबिगी रातीक कवी आत्म्याच्या दिश्टीन पळयता तेन्ना तो धन्यदेवाक अर्गां दिता. अशीच सदांकाळी रात जर आसात देवा धन्याक मुगेलीं अर्गां आसात म्हणटा तो. अशीच सदांकाळी रात जर आसात देवा धन्याक मुगेलीं अर्गां आसात. ह्या कवीन म्हाकाय अर्गां दिवंक शिकयलां. जिणेचो मोग करूंक शिकयलां. जिणेच्या हर एका घडयेक अर्गां दिवंक शिकयलां. दोळ्यांक न्हय दिसची सोबाय आसता सोंसची म्हणटा तो. दोळ्यांक जरी दिसली ना आत्म्याक दिसात. जिगीबिगी रात आज काजुल्याची वात, काजुल्याच्या वातींत कितले म्हूण दिसात. सोबाय म्हळ्यार फकत मतीचो सुशेग आनी काळजाचो संतोष न्हय. एक कठीण दूख सयत चापरा तसलो कवी सोबायांत रुपांतर करूंक शकता. ताच्या सोंशाचे कान कवितेच्यो सुरवेल्यो 4 वळी वाचतना हो अनुभव जाता. मातयेक धुळींत दुर्बळ्याचे घामामणी मळोवन, मातये धुळींत दुर्बळ्यांचे घामामणी मळोवन आस्तामतेच्या दिगंतेचेर आयले रागात फिळून. मातये धुळींत दुर्बळ्यांचे घामामणी मळून आस्तामतेच्या दिगंताचेर आयले रागात पिळून. कवी चापरा दुर्बळ्यांचो विशेष मोग करतालो. ह्या कवितेंत तो दुबळ्या कामेल्यांक अंतराळाच्या उजवाडांत नाणयता. घाम मणी जाता, दूख सोबाय जाता, रागात कविता जाता. सोंशाचे कान कविता चापराची अत्यंत प्रबल सामाजिक आनी आध्यात्मीक टिका आसा. मनीस आज इंद्रियांचो गुलाम जाला. दोळे सत पळयनात. संवसार कुसाडायेन गाणून आसा आनी जिबेक आशेचो होरबोस लागला. कवी ह्या इंद्रियांच्या भ्रश्टाचाराचो स्पश्ट विरोध करता. तो एका इंद्रिया विशयांत उलयता ते ताका जाय म्हणटात ते आसात कान. कवी फकत संवशाचे कान विसरता. चापरान सांगचे प्रमाणे कान मात्र आवयच्या गर्भांतल्या बांदकणीन तावन भायल्या भायर बापयचे सुस्त सुस्कारे वा हांचे गुपित्त आयकतात. कवीक आयकूंक जाय. संवसारांतलो सोर दुखी फुसफुसे ताका आयकूंक जाय. पूण सत आयकूंक धैर्य जाय आनी सत आयकल्या उपरांत संवसाराचेर ते सोंसून घेवंक सकत जाय. ह्याच खातीर तो देवा लागीं मागता, देवा तुवें कान दिले,
देवा तुवें कान दिले सोसून व्हरचें त्राण दी. देवा तुवें कान दिले सोसून व्हरचें त्राण दी. केन्ना मनीस आयकोनचेर वयता मनशापणूच सोमता. चापराचें सोशाचें कान म्हळ्यार परिपूर्ण जागृती. चाफरान आयचो डिजिटल काळ पळोवंक ना, पूण ताची कविता आजय आमचे लागीं उलयता. आयच्या गोंदळभरीत काळांत डिजिटल दर्यांत उश्लोन वयच्या बदलाक आमच्याच पेजेच्या वाटलेंत मिठाकण जावंक हें पुस्तक आपोवणें दिता. आज आमी गोंदळभरीत एका दर्यांत जियेता. हंकार आसो, कमेंट्स आसो, गोंदळान भरिल्लो दर्यो हो. लारां हांव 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 म्हूण बोबाडटात. पूण कवी आमकां त्या दर्याच्या वयल्या लारांक पळोवन भिवच्या बदलाक आत्म्याच्या दोळ्यांनी दर्याच्या गुंडाळ्यांत पळोवंक आपोवणें दिता. कित्याक त्या गुंडाळ्यांत शांती आसा, त्या गुंडाळ्यांत मौन आसा आनी त्या मौनांत सत आसा. कवी आमकां रुपकां सोडून गेला. कवी आमकां रुपकां सोडून गेला आनी अमर जाला. पूण ताचे कान आजुनी जागे आसात. ताचो आवाज आजुनी पैणकर आसा. जर आमी आयकूंक तयार आसा तर चापरा आजुनी आमचे लागीं उलयता. देव बरें करूं. हर एका म्हयन्याच्या पहिल्या आणि तिसऱ्या सोनवारा सांजेच्या 5 वरार एकेका पुस्तका विशीं हे उलोवप प्रसार जातले. उलोवप्यांनी परिचय करून दिल्लो बूक वाचूंक वा तुमी वाचलेल्या बुका विशीं तुमची अभिप्राय विचारूंक कोंकणी संस्थेचो संपर्क करा. येया कोंकणी साहित्यांतली विस्नार मोतयां आरावया आनी ताच्या गिरेस्तकायेचो अणभव जोडया.